पयली हो रस्तो फोर लेन आशिल्लो आनी आतांय बी आमी मुद्दाम हून हो रस्तो वाडोवन दोनी वटेन आमी जाता तितलो वाडयला आनी मिनिमम आमी फोर लेन हो रस्तो दोनी वटेन केला टू लेन वचपाक आनी टू लेन येवपाक पूण खंय तरी ट्रॅफीक वाडल्यान ट्रॅफीक थोडोसो ट्युरिस्ट टॅम्पररी फ्लो वाडटा आमचोय वेहिकल नंबर्स वाडत वता सो ताका लागून होय रस्तो आतां अपुरो पडपाक लागला. फुडले 8 दिसां भितर दोन खांब्या मदले हे सगळे स्पॅन उबे रावतले वयर आनी ताज्या फुडले मागीर ही क्रेन एकदां ते फिक्स जाले की फुडें आपोआप मूव जातली.